फोंडा पोटनिवडणुकीच्या पार्श्वभूमीवर रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचे आमदार विरेश बोरकर यांनी काँग्रेसकडे संभाव्य आघाडीबाबत स्पष्ट भूमिका जाहीर करण्याची मागणी केली आहे. गोव्याच्या हितासाठी एकत्र येण्यास पक्ष तयार असल्याचं त्यांनी सांगितलं. मात्र आतापर्यंत कोणताही औपचारिक प्रस्ताव मिळाला नसल्याचं त्यांनी स्पष्ट केलंय. प्रस्ताव असल्यास पक्षांतर्गत चर्चा करून पुढील निर्णय घेतला जाईल असं बोरकर म्हणाले. होय, गोंयाक लागून आमी सदांच एकटे येवपाक रेडी जाल्ले आसा आनी तुमी पळयलां आसतलें असेंब्लीन जेन्ना जेन्ना अशे विशय जालो आनी युनायटेड येवन गोंयचे हिता खातीर जे विशय घेवपाक जाय तेका लागून एकटे रावन आमी सगळ्यांनी बींग अ मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली आमी सदांच गोंयचो हित पयलू धरलो आनी तो आवाज सदांच काडलो. आनी आतां पासून आमी जी जॉयंट मिटींग घेतल्या तोय गोंयचो विशय घेवन म्हणल्यार गोंयकारांक कितें जाय आनी गोंय कशें गोंयांत कितें उरपाक जाय हेका लागून आमी चिंतून तें करता. आनी जो स्टेटमेंट आयज आमच्या प्रेजिडेंटान मनोज परबानूय केल्लो आसा तो सारको आसा. कारण कितें आसा की काँग्रेसीचो प्रेजिडेंट तुमी पळयता आसतलो एवरी टायम एक स्टेटमेंट काडटा, मात तो एलायन्साच्या बाबतींत काय उलयना. तो तेका जेन्ना विचारता की बाबा एलायन्साचें कितें आसा, ना आमी सगळ्याक काम करतले. दुसरो तेंचो MP जो आसा तो एक स्टेटमेंट काडटा की आमी सगळ्याक कंटेस्ट करतले, आमी 27 सिटां हाडटले. सो तेंकां कितें करपाक जाय तें तेंकां म्हाका दिसता तुमी तेंकां सारकें विचारपाची गरज आसा. कित्याक एवरी नाव एंड देन तेंचे स्टेटमेंट अशेंच आसता, ते क्लियर स्टेटमेंट कांयच करिना. सो फाल्यां आतां जो बायपोल इलेक्शन आसा त्या बायपोल इलेक्शनाक आमी जाय नाका तेंय सांगपाक जाय. आरजीचो सपोर्ट तुमकां जाय काय नाका तेंय सांगपाक जाय. त्या भशेन आमकांय तयारी करपाक जाय. कित्याक लास्ट टायम जिल्ला पंचायत इलेक्शनाकूय तशेंच केलें की लास्ट मुमेंटाक आमचो घात केलो आनी लास्टाक आमकां इंडिपेंडंटली सेपरेटली वयचें पडलें. आनी तुमकां खबर आसता तितूनय आमच्या गोंयकारांनी जो विश्वास आमचेर दवरलो त्या प्रमाणे आमी 10% वोट शेअर परत एकदां काडलो. म्हणल्यार आमची जी वोट शेअर आसा ती रिटर्न केली. तितून आमचे 2 ZP निवडून येयली. सो आमकां समज चड टायम मेळ्ळो नाल्यार आनी घेतले ZP. सो आमी आतांच आमची तयारी धरता. फाल्यां तेंकां कितें आसा नाल्यार तेंच्या पार्टी प्रेजिडेंट तेंची जी कमिटी आसा तेंच्यांनी क्लियर करपाक जाय कितें आसा तें. गोंयकारांक जाय, लोकांक जाय, आमी लोकांक जाय ते भशेन वयतले आनी आमकां जें काम करपाक जाय आमी तेका ग्रासरूट लेवलाचेर काम करपाची आमची क्षमता आसा आनी ती आमी काम चालू करता. काँग्रेस कॅन्डिडेटाक सपोर्ट करपाचो हे आसता तुमकां, कारण जर अलायन्स जालो जाल्यार पळय तें डिस्कशन जें आसा जेन्ना तेंचो कितें प्रपोजल येता तेन्ना तें जातलें. अजून पर्यंत तरी काय प्रपोजल येयल्लो ना. समज प्रपोजल येयलो जाल्यार तें डिस्कशन आमची कोर कमिटी आसा, आमची फोंडा ब्लॉक आसा, बाकीची कमिटीज आसा, तेंचे कडेन सगळ्यां कडेन मेळोन आमी तें डिस्कशन करतले. पण जेन्ना पर्यंत प्रपोजल येना तेन्ना पर्यंत आमी कांय सांगपाक शकना.